नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. गोंय हे एक सुंदर प्रदेश, एक सुंदर कांय कडेन बेट, खुबशीं बेटां गोंयांत आसा आनी त्या बेटां खातीर गोंयाचें सौंदर्य आनी कितलेशेच पटीन वाडटा. तातूंतलीं खुबशीं बेटां जे चोडण बेट, आमचें दिवार बेट, आमची बाकीचे सांतिस्तेव, ही सगळीं बेटां ही न्हंयांनी सगळीं सरावंड जाल्लीं आसा. आनी हे बेटांचेर जर तुमी वतले जायत जाल्यार कांय वेळार तुमकां ट्रान्सपोर्टेशन नाशिल्ल्या कारणान फेरीची वाट पळयत रावची पडटा. पूण लोकांक आतां ताची संवय जाल्या. लोक फेरी हो अडथळो आतां समजना. फेरींतल्यान आतां आपल्यो गाडयो, आपले ट्रक आनी बाकीचे टू व्हिलर्स घालून सुशेगाद व्हरता आनी परत येता, अशी सगळी परिस्थिती आसा. राज्यांत आमचे सादारणशे 18 ते 19 हे अशे फेरीचे रूट आसा अशें आमी मानता. आनी तातूंतले कांय जे खूब जे गरजेचे जे रूट आसा तातूंत एक रायबंदर चोडण, रायबंदर दिवार आनी बाकीचे कांय रूट्स जे मडकय, रासय अश्यो ज्यो फेरी आसा ताचेर खूब मोठ्या प्रमाणांत ट्रान्सपोर्टेशन जाता. पण परिस्थिती केन्ना केन्ना अशी इतली कठीण जाता लोकांची. मदींच फेरी मोडप, फेरीचे कांय अशे तातूंत गाळ भरप, फेरी व्हांवून वचप, अशे प्रकार सर्रास घडत आसता. हालीं ते वाडल्या. ती वाडपाची कारणां कितें हाचे आमी खोलांत वचना. पूण जेन्ना ते मोडटा, फेरी जेन्ना मदीं उदकांत जेन्ना मोडटा तेन्ना लोकांची खूब गैरसोय जाता. लोकांच्या मनांत एक भंय निर्माण जाता. ती जेन्ना व्हांवून वता फेरी तेन्ना तर लोक खूब अडचणींत येता. चोडणकारांनी, दिवारकारांनी हाचो अनुभव खूब वेळा घेतला. फेरी व्हांवून गेली आनी ती मदीं खंय तरी उरल्या अश्यो बातम्यो येता आनी दुसरी फेरी मागीर वता आनी तांकां थंयच्यान भायर काडटा. इश्टानो, गोंय सरकारान हालींच रायबंदर चोडण ह्या मार्गाचेर रो फेरी स्टार्ट केल्या. आतां रो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली. कोंकण रेल्वेन रो सेवा ही सुरू केल्ली गाडयांची, ट्रकांची व्हरपाचे आनी हाडपाचे हाजे खातीर. आनी ताका बरो प्रतिसाद आसा. म्हणजे तुमची समजा गाडी हांगच्यान मुंबय धाडपाची जाली गोंयच्यान जाल्यार ती ते रोत घालपाची आनी ती थंय सेफ पावता. ड्रायव्हर वांगडा वता, अशी ती एक सादारण सिस्टीम आसा. रो सेवा ही उदकांतल्यान केन्ना सुरू जातली निदान गोंयांत इतले बेगीन अशें कोणें चिंतूं नाशिल्लें. जगांत खूब कडेन रो तशी सेवा सुरू आसा आनी गोंयांत ती आतां पावल्या. 14 जुलय 2025 म्हणजे हालींच एक सादारण 2 म्हयन्या पयलीं रो सेवा गोंय सरकारान स्टार्ट केली. विजय शिपयार्ड ही जी लोटलीचे एक आस्थापन आसा तांणी ती फेरी बांदल्या आनी तांच्या मालकीची. आनी तांणी गोवा सरकारा कडेन बूट तत्वाचेर म्हणजे बिल्ट, ऑपरेट, ओन आनी ट्रान्सफर म्हणजे पयशे तांणी घातल्या आनी सादारण 25 कोटी खर्च आयला अशें ते दिसा मिनिस्टरान जाहीर केल्लें. आनी सादारण चार्जीस जे आसा ते एका गाडये फाटल्यान 10 रुपया ते घेता. खरें तर ते 30 तांणी चार्ज केल्ले, पूण लोकांनी ताका विरोध केलो. लोकांनी सांगलें 30 रुपया आमी दिवचे ना. फॅसिलिटी पुरवप जेन्ना ह्या न्हंयचेर जेन्ना पूल ना तेन्ना फेरीची जी फॅसिलिटी आसा ती सरकारान आमकां प्रोवायड करपाक जाय. ती सरकाराची जापसालदारकी. 30 रुपया हे चड जाता. विधानसभेंतूय विरेश बोरकार जे आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे MLA आसा तांणी हो इश्यू रेज केल्लो आनी तांणी सांगलें की म्हणजे एकूणच तांणी त्या सेवे बद्दल कांय शंका व्यक्त केल्ल्यो. तातूंतलो जो वेव्हार आसा ताचेर आनी जे चार्जीस आसा ताचेरय तांचे एक आक्षेप आशिल्लो. लोकांनी ताचेर खर आक्षेप केलो आनी आमी इतले दिवचे ना म्हणून सांगलें. मंत्री ठाम आशिल्ले पूण विधानसभेन मुख्यमंत्र्यांनी हस्तक्षेप केलो आनी शेवटाक 10 रुपयांचेरच सगळें प्रकरण आयलें. आतां रोक ते कंपेन्सेट कशें करतले ते आतां सरकाराचो लुकआवट आसा. पूण हो वेव्हार एक पारदर्शी आसचो अशें सगळ्यांचीच अपेक्षा आसा. रो सेवा सुरू जावन 2 म्हयने जाले ना, पूण फाटल्या 2 म्हयन्यांत कमीच कमी 4 वेळा तरी ही फेरी मोडल्या.
आनी मोडल्या ताची कारणां सरकार जी सांगता ताचें म्हणणें की तो सकयल जो गाळ आसा तो त्या इंजिनाक भरता आनी पंख्याक भरता आनी फेरी बंद पडटा. फेरीचें डिझायन हें खरें जाल्यार एक जें कंडिशन आसा न्हंयची जी डेप्थ आसा, न्हंयचो गाळ आनी न्हंयचो बाकीचो हें सर्वेक्षण करूनच ती सेवा सुरू जाल्या अशें आमी सगळे मानता. आतां हेच सेवेच्या बाबतींत कशे तरेन सर्वे जाला, कशे तरेन सगळ्याचो विचार जाला हें आतां सरकाराक सांगचें पडटलें. 4 वेळा जेन्ना फेरी मोडटा म्हणजे कितें तरी गंभीर आसा. आतां दुर्घटना जाली ना, फेरी उरली, वर 2-2 वरां लोक जर मदीं उरता जाल्यार खंयचोय मनीस जो काम धंद्याक भायर सरला वचपाक तो खंय तरी मातसो अस्वस्थ जातलो आनी तो त्रासतलोय बीन, ताका त्रास जाता कारण तो वेळेर पावना आनी भंय आसता की देवा बुडली जाल्यार फाल्यां कितें. ह्या पयलीं सगळ्यांक याद आसतली कांय वर्सां पयलीं मडकय दुर्घटना, फेरी दुर्घटना जाल्ली आनी तातूंत कांय जीव गेल्ले. तें दुख्ख अजुनूय लोक विसरूना. ते दुख्खाचें जें हें आसा वण तें अजुनूय आमच्या मनाचेर आसा. तर तशी कितें दुर्घटना जावची न्ही. कारण गोंय मुक्ती उपरांत आनी गोंय मुक्तीचे पयलीं पुर्तुगेज काळांतूय फेरी सेवा गोंयांत आशिल्ली. ताचें प्रमाण कदाचित कमी आसतलें. म्हणजे एकच फेरी हांगच्यान गेली तीच फेरी परत घेवन येता, तीच फेरी परत व्हरता अशें आशिल्लें. मागीर ती एक फ्रिक्वन्सी वाडली. मागीर एक हांगच्यान सुट्टा, एक चोडणच्यान सुट्टा अशें मागीर सुरू जालें. मागीर 2-2 सुटपाक लागले. एका रुटाचेर 4 हे अशें एक प्रमाण सगळें आसा. रोरो सुरू जातकच गाडयो ज्यो व्हरपाचें प्रमाण आसा ते सादारण एक 4 व्हिलर किंवा ट्रक एक सादारण 4 ट्रक वतले असो एक अंदाज आसा. आनी 4 व्हिलर जर कार गाडयो जर हाचो विचार केलो जाल्यार एक सादारण 14-15 वतल्यो, सादारण 40 2 व्हिलर वतल्यो आनी 100 लोक वतले भितरल्यान असो एक अंदाज सादारण आसा. म्हणजे अंदाज म्हणजे परस ते ठोस तांणी अभ्यास करूनच ते एक प्रमाण ठरयलां. प्रश्न असो येता, ही सेवा बरी आसा, सेवा आसूंकच जाय, बरी सेवा आसपाक जाय. न्हंय ज्या जाग्यार आसा थंय लोकांक एक तर पूल जाय नाजाल्यार सरकारान अशे सेवा उपलब्ध करपाकच जाय. बिट्टोणच्यान रायबंदर अशा पुलाची एका टायमार म्हणजे व्हाया चोडण अशी एक पर्रीकरांच्या टायमार म्हणजे जेन्ना ते पयल्या वेळा मुख्यमंत्री जाल्ले तेन्ना प्रस्ताव आशिल्लो. फुडें ताचेर चर्चाय खूब चलताली पूण मागीर तो प्रस्ताव कित्याक कोल्ड हातूंत पडलो तें कळपाक मार्ग ना. पूण खरें म्हणल्यार त्या रुटाचेर एक पूल जाय. अजुनूय लोकांक दिसता की तो पूल जावपाक जाय. मदीं कांय लोकांनी असो एक मत आशिल्लें लोकांचें की चोडणाक आनी पूल नाका. चोडण एक सुरक्षीत बेट आसा. चोडणाक जर पुलान जर जोडलें गेलें जाल्यार थंयच्यो ज्यो जागा जमनी आनी थंय जे नव्यान वचून ते रावपी लोक आसा ती गर्दी वाडटली आनी चोडणकारांचो जीव थंय घुस्मट्टलो अशें एक लोकांचें मत आशिल्लें. दिवारच्या बाबतींतय तशेंच आसा. म्हणजे दिवाडे जे लोक रावता त्या लोकांक तांकां एक अभिमान आसा की आमी दिवाडकार आनी दिवाडे आमी तशी राखून दवरल्या अशें तांचें म्हणणें. आतां नवे कांय लोक थंय गेल्या, घरां विकत घेतल्या, लोकांनी आपलीं घरां विकल्यां. पालाशेल बरीं बरीं घरां चोडण आमकां पळोवपाक मेळटा आतां. आनी ताका ओल्ड गोवा दिवार, रायबंदर दिवाड अशें एक सादारण फेरी सेवा आसा. लोक त्या फेरीचो मोठ्या प्रमाणांत वापर करता. जेन्ना रोरो फेरी म्हणजे रोरो सेवा जेन्ना सुरू केली तेन्ना सरकारान सांगलें की तो ताण आसा रस्त्या वयलो तो कमी करपा खातीर आमी अशी सेवा आनी कांय रुटाचेर चालू करतले. पर्रीकरांच्या टायमार अश्यो खूब आयडियाज तांणी फ्लोट केल्ल्यो आनी त्यो बऱ्यो आशिल्ल्यो, प्रॅक्टिकल आशिल्ल्यो. पूण खुबदां अशें जाता की नाका परस मोती जड, नाका परस नत मोठी अशी जेन्ना परिस्थिती जाता तेन्ना खुबदां अश्यो अडचणी म्हज्या कोतान तयार जाता. कारण रायबंदर ते चोडण ह्या मजगतीं हे डिस्टन्स हार्डली 10 मिनटाचें, 10 ते 12 मिनटाचें डिस्टन्स, 15 मिनटाचें डिस्टन्स. त्या मार्गाचेर इतली मोठी सेवा जाय काय कितें हो पयलो प्रश्न आसा. इतल्यो गाडयो आसता काय कितें. आनी जर ते आसा जाल्यार ताचो ह्यो आतांची सद्याची फेरीक लागून कितली अडचण लोकांची जाता ताचो एक विचार जावपाक जाय. कित्याक रोरो ही खूब गाडयो व्हरपी सेवा आनी फास्ट सेवा. ताणें सांगलां की अर्द वराच्या जाग्यार आमी ते 15 मिनटाचेर हाडलां. म्हणजे सादारण डिस्टन्स आनी हाफ केलां, अर्दें केलां. सो अशा वेळार थंय
ताची जी ह्या रिक्वायरमेंट आसा जी पॅसेंजर्स म्हणा किंवा कार किंवा ट्रक्स ती मोठ्या प्रमाणात आसूंक जाय. आनी दिसना की सद्या तरी इतल्या मोठ्या प्रमाणात थंय वेहिक्युलर जे हें आसा जो ट्रान्सपोर्ट आसा तो इतलो आसा, ट्रॅफिक आसा अशें दिसना. रो सेवा जेन्ना मोठ्या उमेदीन सुरू जाली ह्या मार्गाचेर तेन्ना एक सुरळीत लोकांक म्हणजे पयलीं परस परिस्थिती बरी आसतली अशी एक अपेक्षा आशिल्ली लोकांची. आनी कसलीच अडचण जावचें ना. फेरी खातीर खुबदां अशें रावचें पडटा, मागीर ती बारीक आसता, मागीर लायनी लागता, अशें सगळे परिस्थिती रोरोक लागून लोक फास्ट थंयच्यान मुवमेंट जातलो अशें एक अंदाज आशिल्लो. पूण ह्या ब्रेकडावनाक लागून लोकांचो भ्रमनिरास खंय तरी जावपाक लागला. हाचेर लोक आतां शंका घेवपाक लागल्या. गोंयचे लोक तसो गोंयचो मनीस सेन्सिटीव, तो जो मेरेन सगळें सुरळीत चलता तो मेरेन प्रश्न विचारना. पूण जेन्ना अडचणी सुरू जाता तेन्ना तो जरूर प्रश्न विचारता आनी तो कांय आक्षेपूय आपले नोंदयता, तो आरोपूय करपाक लागता. निदान हाजेर अजून आरोप सुरू जावना. तो मेरेनूच म्हाका दिसता की सरकारान हो जो कितें घोळ चल्ला फेरी मोडपाचो किंवा फेरी बंद पडपाचो, रोरो फेरीचे उलयता, ते खंय तरी सरकारान एक जाग्यार घालपाक जाय. नाजाल्यार अशी जातली परिस्थिती की आजच्या परस कालचो गोंधळ बरो अशी म्हणपाची लोकांचेर पाळी येतली. फेरी सेवा ही गोंयच्या वाहतूक क्षेत्रांतलो एक अविभाज्य असो भाग जावन पडला. लोकांक फेरीची इतली संवय जाल्या, खंय गेलो जाल्यार एक फेरी आसा आनी फेरीचो वापर हो लोकांक करचो पडटा. तो जर बरी आसा जाल्यार एक बरें दिसता जिवाक, एक सुरळीत आपलो प्रवास जाता. पूण जर अशें कितें जालें जाल्यार खूब त्रास जाता. सरकार जेन्ना एखादी स्कीम घेवन येता अशे तरेची तेन्ना ती स्कीम ही परफेक्ट आसपाक जाय. आतां गाळ भरता इंजिनांत, गाळ हो भरतलोच, जर तो आसा पोना जाल्यार भरतलो. पूण ती चालू करचे पयलीं ताचो विचार जावपाक जाय आशिल्लो, गाळ कितलो आसा, डेप्थ खंय खंय कितली आसा, खंय हो सादारण एक हो प्रॉब्लेम जावंक शकता, हाचेर एक अभ्यास जावना काय कितें असो एक प्रश्न ह्या सगळ्या हातूंतल्यान उप्रासता. सरकारान ह्या सगळ्या प्रश्नाची जाप दिवपाक जाय. आनी दुसरी गजाल अशी की रिवर नॅशनलायजेशन हो जो प्रोजेक्ट आसा ताच्या अंतर्गत गोंयांत 7 ते 9 न्हंयो घेवपाचे सरकाराचो विचार आसा. तो जातकच तांचें म्हणणें की रस्त्या वयली वाहतुकीचेरचो ताण कमी जातलो. आतां कसो कमी जातलो परमेश्वर जाणा. कारण ती सुरू जातकच लोक हातूंतल्यान न्हंयतल्यान प्रवास कशे करतले, खंय करतले हें पिक्चर क्लियर ना. ताका लागून लोक मागीर तो आक्षेप घेता की त्या रुटा वयल्यान आनी कसली वाहतूक जावपाची आसा काय कितें. ती जर वाहतुकी खातीर वाहतूक सुरळीत जावपा खातीर समजा जर ताचो वापर जाता जाल्यार गजाल बरी. पूण जर सरकाराचो कितें अंतस्त हेतू भितरलो जर हेतू आसा जाल्यार ताजेरय आवाज जातलो. कारण ह्या पयलीं ताका विरोध जाल्लो आसा. सरकारान ती संदी लोकांक दिवपाक जायना. आनी रोरो सेवा ही जेन्ना इतल्या उमेदीन सुरू जाल्या, लोकांची तुमी अपेक्षा वाडोवन दवरल्या, ती तशीच अपेक्षा कायम रावपाक जाय आनी लोकांक एक बरी सेवा मेळटली हाची काळजी घेवपाक जाय. सरकाराचो जो हो वेव्हार आसा तोय पारदर्शी आसपाक जाय. सरकारान ह्या विशयाचेर क्लियर येवपाक जाय. विधानसभेंत कांय स्पश्टीकरणां जाल्यां, जेन्ना मोडटा तेन्ना आनी स्पश्टीकरण सरकारान दिवपाक जाय. आनी जर तो प्रॉब्लेम जाता जाल्यार तो कसो संपुश्टांत येतलो, तो कसो सोंपतलो हाची जाप सरकारान दिवपाक जाय. हांव हांगाच थांबतां. हो विशय आमी तुमचे मुखार हाडपाचो यत्न केला कारण हो विशय लोकांच्या जिवाळ्याचो आनी दैनंदीन गरजेचो विशय म्हणून आमी हो प्राधान्यतेचेर घेतला. तुमकां हो एपिसोड कसो लागलो ताचेर तुमी मतां तुमची नोंदया. हो आमचो चॅनल जर तुमकां आवडटा जाल्यार आनी हो एपिसोड जर आवडलो जाल्यार तुमी तो सबस्क्रायब करा, तो लायक करा आनी तुमी फॉरवर्ड करा. इतलें सांगून हांव हांगा थांबतां. धन्यवाद.